मोगचनो जेजू तुमचं मो करता सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। हे देवाचे उतार जावन आसा, ह्या उतरांत जीव आसा। हे उतार मोगाचेनो तुमी कितले आयकतात तितले तुमच्या आत्म्याक बळ मेळटा। तुमचो आत्मो बळ अदीक जाता। केदळा आत्मा आमचो बळ मेळटगे तेदळा कुडीचे संगती करूंक तुमी वचनात। ह्या संवसारी रितीर चलोवंक तुमकां सोडिना, कित्याक तुमचो आत्मो बळ अदीक जाला। मनशान जिवोवचे जेजू म्हणटा खाणा जेवणांनी बगार जेजूच्या तोंडांत जावन येवची उतरांनी जिवोवचे म्हूण सांगता। आज मनशा कुळाक उतार जायचे। उतार व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट। या उतार खंयच्या काळार आमी जियेतात तसा आनी एक काल येतलो उतराचो बरगोळ येतलो संवसारार। उतार मेळचे ना, लोक तान येतलो, आशेतलो, भुकेतलो। उदका खातीर न्ही, खाणा खातीर न्ही, बगार देवाच्या उतरा खातीर तान येतलो, भुकेतलो। तोलो दीस मुखले दिसांनी येता। त्या दिसाक आमी लागीं पावल्या, कित्याक त्या कालार आमी आसा। तुमी मोगाचेनो समजून घेया वो काल कोलो म्हण समजून घेया। तुमी स्वाभाविक रितीन संवसाराच्या जाणवांचेर म्हणे समजोवचे जाल्यार तुमकां समजोवचें ना वो काल कोलो म्हण। आत्मीक जाणवायक तुमी वती वशीत जाल्यार तुमकां खंडीत समजतलें वो काल कोलो म्हण। खंयच्या कालार आमी जियेता म्हण समजतलें। मागणें करुया। मोगळा बापा, तुका हांव काळजांतावन अर्घ दिता। सोरेस्पर बापा, तुजी भुरगीं ह्या टायमार तुजे उतार आयकतात सोम्या। तुज्या उतरांत जीव आसा सोम्या। तूं उलय सोम्या, आमी आयकाचे तुजे उतार। आयकोंक आमचे समेस्ताचे कान ओपन कर, आत्मीक कान ओपन कर। सोम्या आमचे मन ओपन कर। वंपिल्लें बी सोम्या जेजू, सैतानान चोरण काडनासे। पवित्र आत्म्या तुजी सील मार म्हण मागता। सोम्या तूं उलय म्हज्या तोंडांत जावन। पवित्र आत्म्या तूं सहाय कर म्हाका, तुजी सहाय जायचे। तूं उपेग कर म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता। आमेन। मोगाचेनो, हांवें तुमकां आतां सांगलेवर म्हणे वो काल प्रिपेरेशनाचो काल जावन आसा। दोन तरांचे प्रिपेरेशन चलता संवसारार। एक सोम्याच्या येण्याक प्रिपेरेशन चलता तसा, एक जवसराच्या येण्याक प्रिपेरेशन चलता तसा। जवसराच्या येण्याक ह्या संवसाराक येता। जवसर आशेता हे संवसार हांवें रूल करचें म्हूण आशेता। जवसर आशेता हांव केदलें चलोवंच ना म्हूण आशेता। हांव रूल करतलो ताचेर म्हणटा। ताची तयारी चलता ही आतां। ताची तुमी भायर पळयतात ही पुरो तयाराय। खोली तयाराय। क्रिस्त विरोधीची तयाराय खोली। क्रिस्त विरोधी येता, बेगीनच येता तो क्रिस्त विरोधी। मोगाच्या भावा आनी भयणे, क्रिस्त विरोधी आतां प्रत्यक्ष संवसार आसा। त्या बसत ताची तयारी चलता तसा। खोली तयाराय म्हळ्यार पळया ताचे सिस्टम्स पळया। एका मनशाक ताणें गुलाम करून दवरचें। खोली सिस्टम ताची। संवसारार एक पिडा आयली। पिडा लोकांक भे येता। फस्ट भे घालचें ताणें। लोकांनी भिवचें
आणि संपर्क पयस दवरचे, सोशल डिस्टन्स ही एक ताची प्लॅनिंग जावन आसा, मास्क ताचें प्लॅनिंग जावन आसा, वखद काडूचें ताचें प्लॅनिंग जावन आसा. म्हळ्यार विधेय जाय म्हण जियेचें जाल्यार जायचे, हे संवसारांत आतां जियेचें जाल्यार हे जायचेच, वखद काणेचेच, जियेचें नेमकां जायचेच. म्हळ्यार एक गुलाम रितीर मनशान आयकचें, कितें सांगता तें आयकचें. भें घालना मनशाक तो तयारी करता आसा, क्रिस्त विरोधी तयारी करता आसा, क्रिस्त विरोधी ताची गुप्त कार्यां करता आसा. क्रिस्त विरोधी केदळां येता, केदळां सभा, सभा म्हळ्यार व्यक्ती, चर्च म्हळ्यार व्यक्ती, अर्थ करून घेया. चर्च म्हळ्यार एक व्यक्ती जावन आसा. तुम्ही जावन आसा देवाचें मंदिर, तुम्ही नेण्यांत की देवाचो आत्मो तुमचे भितर वस्ती करता म्हण न्हू, देवाचो आत्मो आमचे भितर आसा. केदळां ही चर्च वयर वता गे, ते दळां क्रिस्त विरोधी प्रकट जाता, दिश्टीक पडटा. कोंकणीन म्हणटात क्रिस्त विरोधी म्हणटात, कन्नडांत म्हणटात क्रिस्त विरोधी म्हणटात, इंग्लिशान म्हणटा एंटी क्राइस्ट म्हणटात. एंटी क्राइस्ट म्हळ्यार क्रिस्ताचे विरोध. तो ह्या संवसाराक येवचार आसा, बेगीनच येवचार आसा. इल्यान देवाच्या येण्याक तयार जाता आसा. येणे एक येणे आले सोमयाचे, सोमी ह्या संवसाराक जल्मान आयलो, मुरयेच्या गर्भान जल्मलो, ह्या संवसारान व्हड जालो. जल्मान येवच्या पयली जेजूके तयारी आसली. देवान जुवोन बाप्तिस्तां धाडलें तयारी करूंक. जुवोन बाप्तिस्त म्हणटा हांव वाट तयार करूंक आयलां, वाट तयार करूंक. कोणाची? जेजूच्या वाट तयार करूंक जुवोन बाप्तिस्त आयिल्लो. आनी ताणें तयार केली. लोकांक पाताक रोडा, जिणी बदला म्हणलो, यर्दान न्हंयत ताणें पयस दिलें. तयार आहे, हर एकाक एक तयारी आसा. मुखाच्या भावा आनी भयणी आतां एक तयारी चलता, सोम्याच्या येण्याक तयारी चलता जाता. त्या बस तो मनशान देवाचे उतर काडून, देवाच्या उतरान भरून आसा म्हण देवाचे येता. पवित्र आत्मा, फुल्ल पवित्र आत्मा भरून जे दिश्ट देवा वयर येता आसा म्हण देवाचे येता. जंवसार दिश्ट तुमची काडूंक पळयता भायर, लेकीन देव अशें ताकाले म्हजेर दिश्ट दवर, तुजे खामार बांद आनी म्हजेर दिश्ट दवर म्हणटा. म्हजेर विश्वास दवर, म्हाका तूं स्विकार कर. हांव केन्नाच तुका क्रिस्त विरोधी हाताक पडोवंक हांव दिवंक सोना म्हणटा. आज आमकां दोन ऑप्शन दवरल्यान देवान. कशे 10 दडये आसले की 5 दडये कडे तेल आसलें, 5 दडये कडेन तेल नासलें. तुम्ही 25 अध्याय काडून वाचल्यार कळटा. कित्याक हांव कोटेशन काडना तुमकां सांगता. हांव एका सांगता 5 साडे तेल, 5 साडे तेल नासलें. तेल म्हळ्यार पवित्र आत्मो आनी उतार देवाचे आनी सोम्याच्या वाट्यान चलचें. तयाराय चलचें, तयाराय. 5 जाणां उरलीं, 5 जाणां गेलीं. 10 क्रिस्तांवां आसलीं, 10 विश्वासी आसलीं. 5 जाणां उरलीं, 5 जाणां गेलीं. 2 जाणां एका वानार बसलीं, एकलें गेलें, या एकलें गेलें, एकलें उरलें. बेड्डार 2 जाणां न्हिदोन आसलीं, एकलो गेलो, एकलें उरलें. हें सोम्यान जोक जावना. वो जोक न्ही, काणी न्ही, निजगोडी जावन आसा. निजगोडी जावंचार आसा संवसारार. नीत गोडीच निजगोडीच जावंचार आसा. निजगोडीच जावंचे विशय जिजून सांगलां. हांगा एक उतार आवश्य आमी. हांगा सव्यांत तो म्हणटा 20 आनी 4, जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता. आज जेजू तुमचेर सतत उलयत येता आसा.
त्रुत उलयता तसा सतत हांव तुमचे कडेन सांगता सत उलयता तसा हांव जेवसर पोटी उलयता तसा जेवसर पोटी मारता तसा हांव सत उलयता तसा जेजू म्हणटा सत उलयता हांव सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका स्वतात तुमी खाणा देखलें देखून न्ही हांगा म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका स्वतात तुमी खाण देखलें देखून न्ही बगार ददोशी जाता पर्यंत न्ही हांगा म्हणटा तेजेनी म्हाका तुमी देखल्यात तुमी कुणा देखली देखून न्ही कुणा म्हळ्यार आजापा जाता पण तुमी हांगा आतां म्हजे लागीं येवनात जेजूच्या फाटल्यान व्हडले क्रावड आहले जेजू ह्या संवसारार आसतना जेजूच्या फाटल्यान येताले जेजू उतार आयकूंक आनी कुणा पळयताले अद्भुत जाताले जेजू म्हणटा हांगा तेशें न्ही म्हणटा त्या खातीर तुमी हांगा येवनात म्हणटा बगार हांगा सांगता म्हळ्यार ददोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून ददोशी जाता म्हणजे तुमी उंडे केले देखून जेजून 5 उंडे 2 मसले एका भुरग्याचे खाण घेवन ते देवाक अर्गान दिवन मोडून शिसाच्या हातान दिले वांटा म्हळें तांणी वांटले आलो कितलो लोक आलो ती ददोशी देवलोय 5000 दादले आले उरलो लोक तुमी चिंतून पळया कितलो आलो जेवन 12 दालये भरून दवरले आतां परत्यान जेजू फाटल्यान धांवतात जेजू समजलो ही कुणा खातीर न्ही ही खाणा खातीर येतात म्हजे लागीं खाण मनशाक नाश करता खाण कुडीक जायचे खंडीत कुडीक खाण जायचे खाण नाश करता एक दीस लेकिन जेजू मुखार म्हणटा व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट मुखार एका व्यक्तीक मुखार म्हणटा बगार वौर तुमी सासणीक जिवीत जिणयेक बाळतात तसलें खाणा खातीर सासणीक जिवीत बाळतालें खाण कालें सास्तीक जिवीत दिता खाण खोलें खाण तें मोगाचेनो देवाचे उतार जेजू सास्तीक खाण सस्ताचे सस्ताक जियेचे म्हणून देव अशें तें तसा देवाच्या उतराक विधेय जायचे म्हणून ते देव अशें तें तसा सोमिया तेच येता आमी आज कोणाच्या फाटल्यान वता आज आमी काले करते तसा कोणा कडेन मागते तसा कोणा कडेन खंय वता आमी सस्ताचे जिवीत दिवच्या फाटल्यार वता गे आमी न्ही आमी अद्भुत खुणा आनी आशिर्वाद जाय म्हणून ती हांगा धांवता आमी ती हांगा धांवल्यार मोगाचें खंडीत ती मेळटा आशिर्वाद मात्र खुणा अद्भुत मात्र लेकिन सस्ताचे जिवीत तांचे वटेन दिवंक जायना तांच्या मारिपाती जायना तांणी कितले इन्फ्लुएन्स केल्यारय जायना ओ म्हज्या लागीं येयला जेजू तूं ताका सस्ताचें जिवीत दी जायना सस्ताचें जिवीत जाय जाल्यार तुवें ताच्या जेजू फाटल्यान वचचें तुवें ताचो ताळो आयकायचें म्हजे बकरे म्हजे ताळो आयकता म्हणटा जेजू म्हजो ताळो आयकता आज आमी कोण असो ताळो आयकता तसा आमी कितें करते तसा आतां आमी तयारी करते तसा गी सोम्याच्या येण्याक आमी तयारी करते तसा गी न्ही आमी वायस आयकता बैलो वायस आयकता आमी एकलो तयारी करना जाल्यार आतां निर्भाग्य ती जीवन कांय प्रयोजन ना ह्या संवसारांत कित्याक एका मनशाक तयारी व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट हांगा म्हणटा पळय देवाचें तर बगार वौर सस्ताचे जिणयेक बाळता तसलें खाण हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो मनशापूत
मनशापूत तुमकां दितलो. सस्नेगी जिवीत मनशा पुता मारी पातात. जिजू मारी पात मात्र सस्नेची जिवीत एकल्या व्यक्तीक जिजू मुखपात मात्र गेल्यार ताका सस्ताचे जिवीत मेळटा. जिजूच्या मेटान चल्ल्यार मात्र ताका सस्तांचे जिवीत मेळटा. जिजू पटल्यान गेल्यार मात्र ताका सस्तांचे जिवीत मेळटा. मोगाचेनो आज आमी कोणाच्या फाटल्यान वतात तसा जिजू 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 म्हळ्यार जाता गे. हांव तुका पातयेला, हांव तुका पातयेला, हांव तुका पातयेला म्हळ्यार जाता गे. मोगाचेनो पातयेवचें दुसरें, समजून काडूचें दुसरें. जिजूक आज जायतो लोक पातयेता. सगळ्या संवसारांत लोक ऑलमोस्ट जिजू कोण म्हणून गुत्ता. विचारल्यार कितें हांव पातयेता ताका म्हणटा. बस तितलेंच पातयेता बस. म्हाका गुत्ता जिजू कोण, म्हाका पातयेता हांव. लेकिन समजोन काण्याक लागी आमी जिजू कोण म्हणून. जिजू कितें उलयता म्हणून आमी समजोन काण्याक लागी. जिजूचे उतार काले म्हणटा म्हणून आमी समजोन काण्याक लागी. आज समजोन काडणे नासतना आमी वाट चुकोना सांगी. ट्रॅक आतां आमी भायर आयल्यांगी पयले समजोन काडचें. आमी समजोन काडूंक तुमकां एक वळे संवसारी जाणवावर म्हणे समजोन काडूंक समजोन काडूंक साथ दिसना. जिजू या पंचांद्रे म्हणटा आमी. ह्या बैले रितीन आमी जाणवाय उपेग करचे. जिजूक समजोन काडूंक जायना. एक वेळ तुमी आत्मीक रितीन आत्मीक जाणवायेंत तुमी जिजूक सोदून काडचे जाल्यार तुमकां समजोन काडूंक जाता जिजू कोण म्हणून. जिजूचें मन कायलें म्हणून समजोन काडूंक जाता. जिजू ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो म्हणून तुमकां समजोन काडूंक जाता. जिजूक स्विकार करून ताच्या फाटल्यान वचचें म्हळ्यार कितें म्हणून समजोन काडूंक जाता. सस्ताचें जिवीत म्हळ्यार काय म्हणून समजोन काडूंक जाता. आज सगळो लोकय म्हणटा, हर एक धर्माचो लोकय म्हणटा आमी मेल्ल्या कुडले आमी सर्गराजार वता म्हणून. ताच्या पोंडांत ती बरयतात स्वर्गरावण जाला म्हणटा. लेकीन उतार काले म्हणटा हांगा देवाचे उतार काले म्हणटा. देवाचे उतार येशे म्हणटा. जिजू फाटल्यान गेल्लो. जिजू म्हणटा हांव तूं वाट, हांव सत, हांव तूं जिवीत जावन आसा म्हणटा. आमी आतां खंयच्या वाटेर चलते तसा खंयचे सत्व आमी पातयेत तसा आनी खंयचो जीव आमचे भितर आसा ते आमी समजून काडूंक आसा. देवाच्या उतराक आमी विधेय जावन आसा गे. देवाचे उतर आमचे भितर आसा गे. देवाच्या उतराक आमी खालतीमान घाल्या गे. व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन आसा. जिजू ह्या संवसाराक आयिल्लो देवाचो पूत, सरस्पर देवाचो पूत, ताणें उतराक खालतीमान घालें. कित्याक कुडींत आहा तो देव जाल्यार कुडींत आसा. उतराक खालतीमान. जुवांवच्या बाबतींत लेगीत येता तो म्हणटा म्हाका पयस्थान दी म्हणटा. जियो म्हणटा ना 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 जायना म्हणटा. ना उतराक आतां विधेय जायचे म्हणटा. धर्मा काय विधेय. धर्म म्हळ्यार उतार मोगाचेनो. हे धर्म न्ही, संवसार बांदले धर्म न्ही. उतार. उतराक विधेय जायचे न्ही म्हणटा. तो उतराक विधेय जालो. जो बाबतींत ताका बुडयलें. तो वयर आयलो. सरस्पर बापाचो एक वायस आयलो, शब्द आयलो. ओ म्हजो मोगाचो पूत, हाका हांव मानवला. हाका हांव मानवला. बस हाका मानवला म्हणलो. आज देवान आमकां मानवला गे. देवाच्या उतराक आमी खालतीमान घाल्या गी. थँक्स गॉड देवाक अर्गां म्हाका हें सत कळीत जाल्लें. देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता हें सत म्हाका कळीत जालें. कोणें मनशान कळीत करूं ना.
हे देवान कळीत केले. आम्ही पळयता जेजून अनेक कडेन देव विधेय जाता. जेजू देवाच्या उतराक जेजूक आतां सेकंड उतराक कल्तीमान घालचे. देवाच्या बापाच्या सरस्वराच्या उतराक ताणें कल्तीमान घालूंक आसा. जेजू कुर्सार वसोंक आसा. आता कुस्साच्या मरणाक ताणें कल्तीमान घालूंक आसा. हे सरस्वर बापाचे येवजण जावन आसा. जेजू वचून मागणें करता आसा. जेजू काळजांतल्यान मागणें करता. देवीगाल मागणें करता. बापा आयली ती काल्स म्हळ्यार ती कश्ट तो पळयत येता आसा. तुजे जाता जाल्यार सुके म्हणटा. देवण ती जायना गे सुकोवंक. साध्य आसा देवण ती. म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावन म्हणटा जेजू ती. जाता जाल्यार तूं म्हाका सुके. म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावन मागणें करता. देवाक साध्य ना गे साध्य आसा. लेकिन देवाक मनशा कुळाक सुटोवंक बंदपासादान सुटोवंक काळोखादान सुटोवंक जंवसारच्या अधिकारा जावन सुटोवंक देव बापा सरस्वती बापा दुसरो वाट ना. दुसरी वाट आलेले खंडीत तो ताच्या पुताक तो कुर्साक वचोंक सोडना. दुसरो वेळ ना जंवसाराक सोलोवंक. जंवसारा कडेन अधिकार काडूंक फाटी काडूंक. अधिकार कोणाडे आसलो जंवसारा कडेन आसलो. जंवसाराच्या आतां कसो मेळ्ळो आदामान जावन मेळ्ळो. आदामान ताका विकलो. आदामाडे ताणें ताका ताच्या एका कुयिकतींत जंवसारान ताचे कडेन सुवर्ण काडलो. ताका पोशेलें. ताणें आदामा कडेन आसलो अधिकार जंवसारा कडेन आहा. कितलीं वर्सां जालीं आतां 4000 वर्सां जावन तो ती अधिकार काडून मनशाक जाय जाल्ल्या बरी सोलेत येता. सैतान सैतान कोण म्हण न्ही गुत्तना ओल्ड टेस्टमेंटान. लेकिन पयले टायम जेजू म्हणटा. जेजू खाली म्हणटा सैतानाक संबंध जाल्ले म्हजे कडेन कांय ना म्हणटा. म्हजे कडेन कितें ना सैतानाक संबंध जाल्ले. सैतान किरकोटे मारताले जेजू मुखार येवन. तूं टायम जावचे पयले कायल्या आमकां हांगा दोन आमकां आमच्या खबरेक आल्या टायम जावना. तुजो टायम जावना. जेजू टायम जावना जेजूचो. ताच्या पयलेंत आयलो तुज्या खातीर म्हज्या खातीर तो ह्या संवसारान येवन म्हज्या खातीर येवन ताणें जंवसार कडेन अधिकार ताणें फाटी काण गेला. मोगाच्यान ताणें घेतला ताच्या हातांतून. घेवन ताणें ताका पात्य येतात कोण ताचेर विश्वास दवरून ताका स्विकार केला कोण तांकां ताणें दिला. देवाच्या उतराक आधीन जातात कोण विधेय जातात तांकां ताणें तो अधिकार दिला. जेजू क्रुसाक विधेय जालो. त्या मरणाक विधेय जालो. तो विधेयपण व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आदिवेपण म्हळ्यार विधेयपण नातलें एक जिवीत देव मानवना. त्या पासून विधेयपण व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. खलतीमान व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन आसा. लेकिन पयले मनशान देवान कितें कांय नाका म्हणलें गे तें फळ केलें. संवसारान मरण आयलें. संवसारान सगळ्या संवसारान मरण आयलें. लेकिन एका दुसरे आदाम जेजू धरी सगळ्या संवसाराच्या लोकांक जिवीत मेळ्ळें. सस्ताचें जिवीत. सगळ्या संवसाराच्या लोकांक ताणें सस्ताचें जिवीत दिलां. लेकिन कोण कोण हें सत मानून ताका स्विकार करतात गे तांकां मात्र सगळ्यांक दिलां ताणें. आपल्या पुता मारिपात जेजू मारिपात ताणें दिलां. लेकिन सगळ्यांक न्ही. कोण कोण ताचे स्विकार करतात ताका यो म्हजो सोडवणदार म्हणून ताच्या उतराक कल्तीमान घालता तांकां मात्र
तांकां मात्र आतां जिजू येता म्हणटा, जिजू येता म्हण पयत पुस्तक कितल्या कडेन बरयलां. जिजू येवन ताच्या भुरग्यांक आपोवन व्हरतलो. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्त विरोधीच्या हातांत तांणी पडून वचो म्हूण, क्रिस्त विरोधीच्या कालार तांणी हांगा आसून वचो म्हूण. जिजू येता, जिजू ताच्या भुरग्यांक व्हरूंक येता. आमी तयारी केल्या गी, देवाच्या उतराक विधेय जाल्या गी, देवाच्या उतरार आमी चलता गी, पवित्र आत्म्यान आमी भरल्या गी. येना आमकां आमी परीक्षा करया, तयारेर आसा गी, ताच्या येण्याक आमी तयारी केल्या गी. आमकां आमी परीक्षा करया. ते जाल्यार मात्र ताचे तो येतना, तो अर्ध्या मळबार येतना ताच्या भुरग्यांक तो आपयता. येया म्हणटा. देवाचे उतर म्हणटा मेल्लीं पयलीं जिवन जावन वतालीं, जिजूक विश्वास दवरून मेल्लीं मात्र, मागीर उरलीं सगळीं ती न्हिदतालीं. उरलीं तेसर म्हणसर आलीं जिजूवर विश्वास करून देजीच्या मेटान चलतानी तो तांकां उखलतलो. तो दीस लागीं येयला, तो दीस लागीं येयला. मोगाचे न्हू, जिजू तुमचो मोग करता, खंडीत तुमकां अर्थ जालें म्हणून हांव पातयता. ह्या उतरां देव तुमकां आशिर्वाद करूं. बापा तुका अर्घ दिता आनी होगळा दिता. तुज्या भुरग्यांची काकुळट कर, मर्शी दके तुज्या भुरग्यांचे वयर सगळ्यांची मोत ओपान कर. तुज्या उतराक कल्तीमान घाल सोलोंक सहाय कर म्हणचे लेगीत प्रार्थना मागता. जिजू तुवें तुज्या बापाच्या उतराक तुवें कल्तीमान घालय. तशेंच आमचो लोक देवाच्या उतराक कल्तीमान घाल सोलोंक तूं तांकां सहाय कर. पवित्र आत्म्या तुजी सहाय जाय तांकां. तूं तांच्या काळजांत उलय म्हण तुवें लेगीत प्रार्थना मागता. एक पश्चातापाचें काळीज दी सम्या, एक पश्चातापाचें काळीज दिवन जिजू सोडवणदार म्हणून स्विकार करूंक तांकां सहाय कर. जिजूक भितर काळजांत दवरूंक तांकां सहाय कर म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना विनंती कर मागता सम्या. तूं सहाय कर तांकां, तुजी सहाय जायची, तुजे आशिर्वाद तांचेर देंवन येवन सम्या, तांकां आपूड सम्या म्हूण मागता. बापा हे मागण्या मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवच्या नांवान आमेन. तुमकां मस्त देव बरें करूं. हें कार्यक्रम पळयल्या.